काणकोण रवींद्र भवन बांधल्या उपरांत थळाव्या घरांनी उदक रिकपाक लागले। कंत्राटदाराची घाळपणा उक्ताडार आयली। खूप पोरणे घर आसून तांकां हे धोक्याचे थारिल्ले। सभापती आणि हेर अधिकाऱ्यांनी दखल घेवन हाचेर ताकतिकेन एक्शन घेवपाचो आदेश दिलो। आता ह्या कामाक सुरवात जाल्या, पूण कितल्या फावटी संबंधित अधिकाऱ्यांक आम जनतेन जागोवचे पडटले? पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट। काणकोण तालुक्यातल्या केटीसी बस स्टँडाच्या ऑपोजिट एक व्हडलें हे रवींद्र भवन उबें केलां। पूण दुर्दैव अशें की जेन्ना हे रवींद्र भवन उबें करताले आनी तेजो जो इंजिनियर आशिल्लो तेन्ना त्या इंजिनियरान हांगासरल्यान उदक वचपा खातीर जी वाट आशिल्ली ती वाटच ब्लॉक केली। खरें म्हटल्यार प्रोजेक्ट येता त्या वेळाचेर केन्ना केन्ना अश्यो गजाली जाता, पूण जर तर उदक आसत जाल्यार तें उदक वचपाची पारंपारीक जर वाट आडयली जाल्यार थंयसर नवें उदक वचपा खातीर मॅनेजमेंट करून ताका वाट करून दिवप त्या इंजिनियराचें कर्तव्य आसता। पूण तो इंजिनियर त्या नॅचरल रिसोर्साक केअर करिना आनी जेन्ना अशें केअर करिना जाता नेचर ताजे कडेन उलटें बॅक फायर करता आनी ताजो परिणाम मातशे लोकांक भोगचे पडटा। सद्याक काणकोणांतली ही परिस्थिती अशीच जाली। ह्या रवींद्र भवनाच्या पलतडीन एक व्हडलें घर आसा आनी तें घर कितलेशे वर्सां साकून आसा आनी जेन्ना ही उदकाची वाट ब्लॉक जाली त्या वेळाचेर त्या घरांत उदक वचपाक लागलें। अशा पद्दतीन एक ना दोन न्ही जवळ 4 फावटी हें उदक घरा गेल्या उपरांत चावडी वयले बरेचशे लोक चाळवले आनी तांच्यांनी निमाणे दुसरे दिसाक पयर पावस पडलो तेन्ना सगळे हांगासर एकठांय जाले आनीक तांच्यांनी डिसायड केलें की जर परत परत घरांत जर उदक वयता जाल्यार ह्या उदकाक आमी वाट काडपाकूच जाय। मागीर सरकाराचें हें आतांपण फोडचें पडल्यार जाता आनीक सरकारान आमचेर कंप्लेनी केल्यार जाता, कारण घर आनी घराक रातचे जेन्ना न्हिदले मनीस आसता त्या वेळाचेर घर कसो मनीस मेलो जाल्यार ही मोठी हानी अशें तांचें म्हणप आशिल्लें। आनी जेन्ना हें सिच्युएशन तयार जालें काणकोणाक एक टेन्स वातावरण जालें त्या वेळाचेर काणकोणचे डिजास्टराचे डेप्युटी कलेक्टर इन्चार्ज म्हणून आशिल्ले प्रतापराव नायक गांवकर आसा ते हांगासर ऑन द स्पॉट आयले। ताज्या नंतर स्पीकर आयले आनीक बाकीचे काणकोणकार मेळून हांगा एक डिसिजन घेतलें की जे उदकाची नॅचरली जी वाट आशिल्ली ती वाट जर करतलो जाल्यार ह्या रवींद्र भवनाक ज्यो 2 वाटो आसा तातूंतली एक वाट जी आसा आमकां फोडची पडटली आनी तांच्यांनी त्या फोडपाचें डिसिजन घेतलें। त्या वेळाचेर तांकां एक गजाल लक्षांत आयली की हांगासर उदकाचो फ्लो कितलोसो आसा, पूण दुर्दैव अशें 1 फुटाच्या धाकटे आनी 4 पायप इल्ले फॉर्मेलिटी पद्दतीन घालिल्ली ही इंजिनियराची, खास करून जो रवींद्र भवन कंस्ट्रक्शन करता त्या इंजिनियराची मिस्टेक हांगासर आयडेंटिफाय जाली। आनीक येणाऱ्या काळान हें सद्या आतां जें ओपन केल्लें डिजास्टर मॅनेजमेंटात तें आतां PWD कडेन सोपयल्लें आसा आनी तांच्यांनी हांगासर जवळ जवळ 1 ते 1.5 मिटर रुंदीचे व्हडले पायप घालून उदकाचो मुवमेंट सिस्टमॅटीक जातलो आनी हांगासर परत फ्लडींग जावचें ना हाजें केअर घेवपा खातीर इमिजिएटली म्हणटा तश्यो हालचाली केल्ल्यो आसा। गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, गौतमी गांवकार आनी मुझेफ शेख।